गोमंतकाच्या तनिष्का माचयेन 2 दीस आयोजीत केल्ल्या पुरुमेताच्या फेस्ताक उपाट प्रतिसाद मेळटा। गोंयच्या साबार बायलांक घरांत लागपी वस्तू एकाच सुवातेर मेळच्यो तशेंच गांवांतल्या बायलांक तांच्यो पुरुमेताच्यो वस्तू विकपाक माची मेळची ह्या हेतांत ह्या फेस्ताचें आयोजन केलां। ह्या फेस्तांत पेडणे सावन काणकोण मेरेनच्या बायलांनी पुरुमेताची स्टॉलां घातल्यात। ह्या फेस्ताचो आयज निमणो दीस। फेस्त कांपालच्या सेंट ऑरियासो गार्डनांत भरला। कारण पुरुमेत ही आमची संस्कृती भुरगेपणांतल्यान आमी आज्यो म्हज्यो किंवा म्हजी आवय करताली ते पळयलें म्हणजे पापड लोणचें सांगे म्हणूं येता वेगळे वेगळे मिरसांगो ताचे पापड ताचे मिरसांगो भितर आनी हें दर वर्सा सगळीं जाणां करता आनी जेन्ना एकाच कडेन मेळटा न्ही तेन्ना बरें दिसता आनी त्याच खातीर हांव खास अशें हांगा आयलां। हांगा न्ही सोलां आसा पळय ती हरमळची म्हाका बरी दिसली ती हांवें घेतली हांगा बिबे घेतले मिरसांगो घेतल्यो आनी खूब तेंपान म्हाका वटमाची सोलां मेळ्ळी जी पटकन आतां मेळना ती काणकोणाच मेळटाली ती हुमणान खूब बरी लागता ती हांवें घेतली बरें बिबे मेळ्ळे म्हाका आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे उकडे तांदळाचे म्हाका शेवयो घोस तळून खावपाचे ते भुरगेपणान खाल्ले काय मदीं मेळटाले पूण हें आज हांवें घेतलें आनी सगळें एकाच बरोबर सगळें एकाच कडेन मेळ्ळें। तनिष्का व्यासपीठ ही गोमंतक न्यूजपेपराची ॲक्टिव्हिटी ही बायलां खातीर आमी सुरू केली आणि पूर्ण गोव्यान 58,000 आमची मेंबर आसा आणि आमी वर्सभर वेगवेगळे प्रोग्राम केले तेंचे खातीर जसो श्रावण महोत्सव आशिल्लो आमचो व्हडलो जालो तो आणि अशें दिसलें की पुरुमेत फेस्त आमची बायलां पुरुमेत फेस्ताक खंय खंय वतातच पूण आमकां अशें दिसलें की आमीच एक पुरुमेत फेस्त स्टार्ट करुया आणि फर्स्ट फावटी आमी हो पणजीन आमी सुरू केला। हांगा 20 स्टॉल आसा पुरुमेताची आणि पेडणेच्यान बायलां आयली पेडणे टू काणकोण अशी जितले आमची मेंबर आसा बायलां त्यांचे सगळ्यांचे स्टॉल आमी हांगा दवरला आणि सगळे पुरुमेताचे सामान त्यांनी हाडला। आटमाची सोलं मागीर भिण्णां सोलं मागीर फणसाचे गरे फणसाचे चिप्स आमटाण मिरसांग काणकोणची मिरसांग फेमस आसा ती मिरसांग हांगा मेळटली मागीर हरमळाची मिरसांग आसा काजू बियो आसा हांगा पुरुमेत म्हणून जितले जाय न्ही ते सगळे हांगा आसा। तर आज 12 तारीख आणि फाल्यां 13 तारीख अशे 2 दिसाचो पुरुमेत फेस्त पणजी भितर जाता आणि बरे बरे तरेतरेचे सामान आसा आपण सगळ्यांनी हांगा येवपाची आणि पुरुमेत फेस्त आमी बरे भशेन फेस्टिवल आमी बरो साजरा करूया।